वास्कोची नीड आहे ती जाय बस स्टँड ते कदंबा बस स्टँड जाय म्हणून कायचे काय करत ना आता आणि लास्ट एका मिटिंगेन हे डिस्कशन करून विचारलेले आहे एज अ म्युन्सिपालिटी आमकां हेजो रिव्हन्यू कितें मेळटा तुवें सांगलें आपण सांगता अजून काय सांगना PWD तुवें सांगला म्हणटा आता PWD कितके 1 रुपया दितले 2 रुपया दितले आनी आमकां कितके मेळटा ते कितें क्लियर आसा सांगला तुवें आमकां आमी पळय आमी प्रत्येक फावटी विचारता कित्याक तूं हेजो आमचो आतां डिफरन्स सांगलो तूं आमचो हेड बापूय कसो म्हटल्यार तुवें मेन म्युन्सिपालिटी चिंतता न्हू कशें कितें रिव्हन्यू येता प्रेजेंटेशन ना म्हणतात आणि केन्ना प्रेजेंटेशन 25 तारखेक बस स्टँडार केलें त्याच्या आधीच ते काम स्टार्ट कशें केलें ते म्हणटात हांव हेच बरोबर सांगू शकता तो जागो जो आसा तो विजिबल ना तुम्ही आता म्हाका दिसता कितें तर सारकें डिसिजन घेवपाक जाय आनी ते ऑलरेडी काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा Who are they who are working? एक मिनिट. Who are those people who are working over there? तुका येतात पण बेजार नाही ना. No. But who is taking these decisions of giving possession? On what basis has possession been given? On the basis of a resolution? Not in my knowledge. Not in my Because tomorrow say she decides to go to court. Who's going to be held responsible? She's going to go against the council. We were there taking a decision. my sorry आमचे स्टँड करतात कोर्टान ते सारखे सर तू So if possession has been given, correct me my तुका खबर ना just stop the काम I cable all cable wire we only they sir खबर ना तुका सर काल they for all cable wire light cable wire we hold आता original जे आम्ही करू, they had asked for some 4,000 or 4,500 to ex paper. But seriously, coming back to the point, they had asked for 4,500. Right now they are working in the whole thing. Leveling चालू आहे full. आता त्यांना फुल जाय हाफ जाय कितें आपण कितें खबर आहा कितें तरी खबर आहा आमकां कांय खबर ना आमी पोजेशन दिला फाल्यां अग्रीमेंट जेन्ना सायन करतले अग्रीमेंट विल स्टार्ट फ्रॉम वीच डेट फ्रॉम द डेट ऑफ युअर रेजोल्यूशन फ्रॉम द डेट ऑफ गिविंग पोजेशन what from the date of resolution असतात नो Yes. so these points have to be put now over here हे आता कन्फर्म करताय आम्ही maybe we didn't discuss that but it is very important Let's take it on record. it is where it is on record कितके एरिया it's not on record now. ना त्याची आम्ही उरलेली अर्धी गव्हर्नमेंट केले करलाय दोन पॉइंट दिसता एकदम दोनूच पॉइंट दिसता म्हाका सांग ही मीटिंग कॉल केला फक्त हो कन्फर्मेशन करपाक लागून जाय कितें अरे हे दोन पॉइंट व्हडले काय जातले पळोवपाक गेलं म्हाका सांग आम्ही म्हाका जाय आता मी बस स्टँड प्लेस शिफ्ट करता बरी गजाल प्रॉब्लेम ना ती फीस फारीक कितें ते तूं सांगल्या कितें केल्या अरे आता फीस कशी आसतली तुम्ही तुका जाय तो रेट घेतले हे सगळें आमकां मेळपाक जाय न्हू आता कशें तूं आता ते म्हणटा पळय ते सारकें आसा आमी पळोवपाक दिसता दोन पॉइंटाक लागून तूं मिटींग घेतल्या फक्त कन्फर्मेशनाक लावून घेता आसता तेजे घाई आमच्या लास्ट मिटींग लास्ट सोंपपाक हय दिसता पळोवपाक हय दिसता रे हय दिसता पळोवपाक अशी एवरी मिटींग 5 हिस्ट्री कार्ड रविना 20 ते 25 पॉइंटाचेर मिटींग आसताली 20 पॉइंटाचेर केन्नाच मिटींग आसना ती आयज दोनूच पॉइंटान घेतला कितें जावन घेतलें पळय म्हाका आमकां इतलें जाय बस स्टँड शिफ्ट करता पण आसा बस स्टँड सेपरेट आनी बांदता सेपरेट आमकां तुवें सांगलेलें ह्या म्हयन्याचे एंड 8 4 5 जर आमकां प्रेझेंटेशन दिता म्हणटा तूं आमच्या कडेन उलयतना सांगलेलें आमकां की नेक्स्ट वीक म्हणल्यार आमकां सगळें प्रेझेंटेशन दिता म्हणून आतां आमच्या घरान तूं आमचो बापूय थंय प्रोजेक्ट येता आनी आमकां अजून कांय कळना की लास्ट आमचें उलोवपाचें हे आमी लास्ट उलयतले आनी काय उलोवंक गावतलें आमकां मिडियाक कंप्लेन आसा आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी उलोवपाक गावपाक आमी कावन्सील आमी तूं आमचो बस सिटीजन ऑफ वास्को आमच्या घरान प्रोजेक्ट येता आनी प्रोजेक्ट येता आमकां कांय खबर ना आता प्रोजेक्ट येता पास जाता काम चालू जाता आमी हांगा सिटी पोलीस काउन्सिलर आसा आमकां खबर ना कितें जाता पळय आमचो सोंपलो आतां फाल्यांचो आपूण सोंपलो आतां समज तूं आमचो प्रेझेंटेशन दाखयतलो पळय तेन्ना तूं तरी आसतलो चेरीचेर आतां प्रेझेंटेशन दाखयतलो आतां तूं आमचो फादर तूं आमचो आसतलो बापूय तुका आतां टर्म सोंपता तुजो 4-5 दिसांनी मागीर आमकां कोण दाखयतलो फाल्यां एडमिनिस्ट्रेटर कोण म्हाका खबर ना एडमिनिस्ट्रेटर कांय आसचें ना हांगा तूं आमी हांगा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमी लोकां खातीर आसा एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें पळय एडमिनिस्ट्रेटर तो एडमिनिस्ट्रेशन पळयतलो ताका लोकांची हीत पडचें ना तो आपलें काम खंयच रावतलो लकमात म्हणटलो कोणाक चूक जाता पळय तें एक्सिडेंट जालो मग आपय पडला तूं समज आसलो न्हू कित्याक आमच्यान बऱ्याच वायट करून रावतलो आतां म्हाका सांग आतां आमकां हांगा एक काउन्सिलर ऑब्जेक्शन घेतलेलें आसा
हाडलेले आसा. नेक्स्ट काउन्सिल आता आमचे जे आमदार आसा आमदार दाखयता सांगता खंय शिफ्ट करतलो हा पयलीं आमचे कडेन एक्सप्लिसिट जागो नासलो तुमकांय खबर आहा आमी दिवपाचेय न्हू आनी मनान येवपाक जाय. आतां तो आमकां दिसलो बाबा थंय जागो आसा आमचो म्हणून मागलो म्हणजे आतां फुकटूय मागूंक ना एज पर गव्हर्नमेंट कितें PWD रेट आहा तोच प्रमाण दितले. त्याच्या वयर तुम्ही उडोवन हे करता तुमकां जाणां दिवंक वयता तर तुम्ही वास्कोची दिशाभूल करपाक वयता. वास्को लोकांक बस स्टँड जाय तुमकां बस स्टँड नाका ते म्हाका तुमी ठेवल्या म्हाका बस स्टँड जाय काय नाका तुमी पळय थंय कितें हॉटेल आसतलें फ्लॅट आसतलें दुसरी गोष्ट ते पयलीं प्लॅन करून येवन हांगा उलोवन बोवाळ करनाका म्हणून हांच्या पयलीं सांगला बस स्टँड हे करनाका आमकां बस स्टँड जाय आमी बस स्टँड उलयता थंय तर कितें हॉटेल येता फ्लॅट येता बस स्टँड सगळ्यांक जाय. वॉट वी आर टॉकिंग ओवर नोबडी इज अगेन्स्ट द बस स्टँड. बस स्टँड करपा जाय पण सगळ्यांनी अग्री जाले that time. There was some objection but it was agreed. Now comes the question of have you all completed the formalities before giving possession? You all have not completed the formalities. They are saying complete those formalities. It is in our interest. Nobody is against development. Nobody is against the project. Everybody wants the bus stand. We had given permission for the bus stand to be shifted over there, okay, but we said after completing the formalities. Formalities have not been completed. Formalities have not yet been completed. We have asked the CEO, being the administrative head, Baba, has he given? He has said that he has not given. Who has taken this decision? Probably you as the chairperson have taken the decision of giving possession over there to them. As far as council, we are saying we are not part of that decision. This is what we are saying. So continue. त्या योजना ते 25 तारखेक थंयसर हे आसतले तेका तुम्ही पळय कितें जाता ते आसा पळय थंयसर खूप पयशेपणां जातात. प्लस थंयसर लास्ट मंथ एक कंप्लेन येयला हांव खोटी उलयना तर रेकॉर्ड करता. लास्ट मंथ एक कंप्लेन येयली की फाटल्यान तेंच्यांनी माजर बेजाऱ्या माजर अशें फुडें एक कंप्लेन येयली आनी फोन करतकूच तेंच्यांनी ते क्लियरली केले. आतां डीएफए हा पळय जितके भायल्या लोकांक त्रास जाता पळय आपले कुत्रे घेवन थंय वचून प्रॉब्लेम त्याच्यापेक्षा चड थंय जे लोक रावता पळय तांकां चड त्रास जाता. तूं आतां तो वचोकूच ना. जेन्ना तुका 10 लोकांनी कंप्लेन केली न्हू एज अ फर्स्ट सिटीजन तुजें काम आसलें की तुका अरे बाबा खरेंच आय तुका पैसा जाय काय जाल्यार तुजें काम म्हणजे तुवें वचून थंय विजीट करून खरेंच कितें प्रॉब्लेम आहा तें पळोवपाक तें तुवें करूंक ना केलें करूंक ना. तर आतां हांव थंय कावन्सिलर तुवें म्हाका विचारूंक ना की थंयसर खरेंच कितें प्रॉब्लेम आहा. त्या दीस पॉयंट येयलो तेन्ना हांवें तुका सांगलें अशें प्रॉब्लेम आहा. एमएलएन सांगलां की ते शिफ्ट करतना आमच्या सगळ्या लोकांचे डिमांड आसा की ते शिफ्ट करपाकूच जाय. तूं काडून आतां दुसऱ्याक दितलो कितें गॅरंटी तें हेच्यापेक्षा बरें आसतलें काय हेच्यापेक्षा पाड आसतलें. हांव अजुनूय तेंच म्हणटा की ते शिफ्ट जावपाक जाय कित्याक त्या लोकांक त्रास तूं एक पॉयंट वचून 10 मिनटांनी उबो रावपाक शकना वचून. आमचो रिपोर्टर प्रसाद रिपोर्टर पेमेंट काय दिवना तेका ते जरयल्या चपला जरयल्या पण तेका पेमेंट दिता मी तेका. तूं अशें उलोवं नाका की आमी आमचे पयशे कुसर ते करता म्हणून. तेजें खबर काड प्रॅक्टिकल तुका समज तेंचो मोव आसा म्हणून तुका अपॉयंट हाडला मरे तुजें हाल जाता तो तर खबर काड. मिटींग गेला आसता शेतां गेला सुट्टी गेला केन्ना मागीर तूं कसो उलोवं शकता. तेजी परिस्थिती कितें आहा पळय वाड्यामध्ये गेलो हांव लोकांचे तूं पोपल काम जावं नाका सदां तुजो आनी तेका खर्च कितलो पयला तूं इन्कम कितलो तेका ते खंयसून तयार करता पयशे. एक रुपया सगळ्यात करता कितलो खर्च येता ते लोकांनी खंयसून घेता येवपाक जाय तेंच्यांनी कित्याक हे सगळें स्टडी कर मागीर बेश्टो तें काडटा दुसरें घेता जायना इतलें जॉब घेता इतलीं वर्सां ते कोण चलयल्लें आसता पळय तें जॉब काडून तूं उलोवनाका. कॉन्ट्रॅक्ट कामाक जाता काय रायट ना एग्रीमेंट सोंपल्याशिवाय तांकां काडपाक एग्रीमेंट सोंपतलो केन्ना जुनान सोंपतलो. सोंपल्या उपरांतूच तेजे उपरांत कोण डिसायड करतलो. आता ऍडमिशन रिलॅक्सेशन म्हणलें तूं आतां कावन्सील डिसिजन घेतलो तांकां रिन्यू करप ना म्हणून आनी फाल्यां मागीर तो एडमिशन कोणाक घालतलो तें कोणाक खबर आसा. हांगा आमकां खबर आहा PFA कोण करता ते मागीर कोण तुज्या हातीन कितें आसतलें. हांव तुका कितें म्हणटा हांव पळयना तुझे म्हणटा पळय तुका कुत्रे मरता इट इज अ फॅक्ट कुत्रे मरता कित्याक लागून मरता खबर तुका. काय डिस्टर्ब जाता ओके हे आमी करना कित्याक लागून मरता तिका दॅट प्लेस इज इन्फेक्टेड
there is parvovirus over Okay, there. very good. Okay, whoever runs it, that place is infected. You have to understand that. Okay. They have lack of funds. Yes. That place needs to be properly sanitized. If that place is sanitized, things will work. Now they are having a problem of funding. Funding is coming from the government. We are somewhere down the line. There is a balance of payment issue. So एक झालं. Second thing, काउन्सिलर जितले लोकांनी न्हू PFA फोन मारला पळय देवितान आपले कुत्र्या लागून फोन मारना जायते इश्यू झाले मागणार इश्यू झाले की कुत्रे लोकांक मारतले they came with the case they had like that. I think every last time the point which केन्ना येयल्लो न्हू तेन्ना because of देविका काय point हाडलो So now- तेन्ना देविका तापलेले listen to what I am saying. now Devika is satisfied. I don't think there is any councillor over here who is not satisfied. Okay, that being the scenario, we are okay with them being there. So finish this How they point. wrong are too satisfied. We are okay with them being there. Only see that their payments get cleared fast. So next point, Arun. लास्ट मिटींग तेन्ना जाली 17 तारखेर पळय तेन्ना सुद्दां हो पॉयंट आसलो की KTCL HPCL जागो जो म्युनिसिपालिटीचो हँडओव्हर करता तो दिवपाचो म्हणून हांवें तेन्ना सुद्दां ऑब्जेक्शन घेतलेलें तुमकां खबरच आसा की त्या जागेचो कसलोच रिपोर्ट जो आसा फिजिबिलिटी रिपोर्ट जावं एवी इकॉनॉमी रिपोर्ट जावं हेचो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो कसलोच रिपोर्ट सबमीट ना आनी खंयच्याच कावन्सिलराक क्लॅरिटी ना आनी अशें आसतना जावं एक प्रेजेंटेशन सुद्दां खंयच्याच कावन्सिलराक दिवना आणि अशें आसून सुद्दां ह्या मिटिंगेन आतां परत कन्फर्मेशनाक हो पॉयंट येयलेलो आसा तेन्ना सुद्दां हांवें परत ऑब्जेक्शन घेतलां कित्याक आजुनूय आमकां कसलोच रिपोर्ट दिवना कसलीच क्लॅरिटी ना देन तरी आसून सुद्दां चेअरपर्सनान एक फोर्सफुली म्हणटात तसो आतां हें कन्फर्म दिलेलें आसा आनी म्हाका सांगपाचें सगळ्यांक वाचणुकारांक दिसता की कन्फर्म जावच्या आदी पॉयंट मिटिंगेन हांगा लँडार ऑलरेडी काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा ते सुद्दां खंयच्याच कावन्सिलरांक जावं कोणाकूच आयडिया ना ते सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन घेतलेलें आसा आणि अशें आसून सुद्दां ते आतां पयर सुद्दां हांव गेल्ले हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयला एक एक्सिडेंट जाल्लेलो आसा हांव हेच्याच खातीर हांव चड ऑब्जेक्शन घेतलां कित्याक तो जागो फिजिबिलिटी ना म्हाका तरी अशें दिसता की थंय त्या जाग्यार न्हू खूब एक्सिडेंट जावंक शकता आनी फुडें लोकांच्या सेफ्टी खातीर हांव परत हांगा ऑब्जेक्शन घेत आसा पूण तरी आसतना आनी कन्फर्मेशन जाय म्हणून हांवें सगळ्यां कडल्यान वोटींग घेवपाचें अशें चेअरपर्सना कडेन मागलेलें ते सुद्दां वोटींग घेवंक ना आणि म्हाका दिसता एक फोर्सफुली म्हणटात तशें हांवें हो पॉयंट कन्फर्म करून घेतलेलो आसा हय पॉयंटर आसा न्हू प्रेजेंटेशन म्हणटा तें आमकां केन्नाच्यान आतां लास्ट मिटिंगेन तेन्ना 3 दिसांनी दिता म्हणून सांगलेलें तें आजुनूय ना आनी आतां सांगता 25 तारखेचें प्रेजेंटेशन दितलें म्हणून हांव म्हणटा एक कसलोच पेपर वर्क ना पेपर सायन केला कांयच हें ना कन्फर्मेशन ना कांयच ना आनी तरी आसतना सुद्दां हांगा खंय तरी एक परमिशन दिला कन्फर्म केला अशें जाल्लेलें आसा म्हाका अशें दिसता की खंय तरी एक स्कॅम करता पळय तशें कितें तरी एक चालू आसा हें कित्याक गडबडीत हांगा केल्लेलें आसा हें डिसिजन घेतलेलो आसा की आमी फुडें कांय कावन्सील आसचें ना आनी तेच्या फुडें आतां कोण डिसिजन घेतलो कितें करतलें हेची कांयच आयडिया ना आनी खंयच्याच कावन्सिलान आमकां कांयच आयडिया ना आनी फुडें बाबा तें कितें जातलें कशें प्रोजेक्ट जातलें कशें करतलें तेची कांय हें ना कसलो एग्रीमेंट सायन जावंक ना कांय ना एनिमल शेल्टर एक्चुली म्हाज्या वॉर्डान पडटा जे PFA आसा ते आसा एक्चुली रॉंग जाग्याचेर त्या जाग्यार PFA आसा थंयसर सरावंडींग एक 200 घरां सुमार आसा आनी थंयसर लोक रावता म्हणटकूच त्या लोकांक ऑलरेडी थंय खूब त्रास जाता वास येता आनी हो इशू खूब लाँग पेंडींग म्हणजे हेच्या पयलीं सुद्दां डिस्कस जाला आनी तितल्या लोकांक त्रास जाता एक मनीस तो भायलो कोणी मनीस गेलो तर 1 वरां वयर उबो रावपाक शकना इतलो थंय वास येता आनी हो इशू आसा तो आमदाराच्याय नजरेक येयल्लो आसा हेच्या पयलीं आनी तेणें आमकां एश्युरन्स दिला दाजी सरान की ते जाता तितल्या बेगीन आमी खंय तरी जागो पळोवन दुसरे कडेन शिफ्ट करचें आतां मिटिंगेक पॉयंट असो येयल्लो की जे एक्जिस्टींग आसा तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट जुनान सोंपता आनी ते दुसऱ्या कोणाक तरी दिवपाचे थोडे कितें कंप्लेन्स येयला अशें आमचे म्हणजे म्युनिसिपालिटीन येयला आनी कंप्लेन्स येयला अशें म्हणटाले सो दुसऱ्याक कोणाक तरी दिवपाचें पूण आतां समज तांकां काडलें आनी कोणाक तरी आमी दुसऱ्याक दिता जाल्यार ते कशें परफॉर्म करतले आनी ते कितें काम करतले तें आमकांय खबर ना आनी आतां जितकें जाता तेच्या पेक्षा चड त्रास जावपाक लागले जाल्यार ते आमकांय बरें न्हू आनी थंयसरल्या लोकांकूय बरें न्हू सो आमी तो पॉयंट आयज डिफर केला हांव परत एकदां MLA म्हणजे हो इशू परत आयला म्हणून परत एकदां MLAकूय रिक्वेस्ट करपाक सोदता की जाता तितल्या बेगीन ताणें तो थंयच्यान शिफ्ट करचो दुसरे कडेन व्हरचो जेणे करून लोकांची हेल्थ आनी पिड्ड्यार जावची ना आनी इवन तांकां जे कोण PFA चलयता पळय तांकां सुद्दां बरें करून काम करपाक एक स्पेस जाय न्हू थंयसर स्पेस सुद्दां धाकटो आसा आनी
तांकां पॉयंट्सा खातीरूय तितले आउटपूट दिवपाक मेळना जाय. सो दुसरे कडेन व्हेले तर तांकां एरिया व्हडली जातली, ज्या जाग्यार लोकल्सूय चड आसपाना तांकांय काम करपाक बरें पडटलें आनी जेणे करून ते लोकांक बरी सर्वीस दिवपाक शकता. PFAचो इश्यू आहा with regards to there's the animal shelter at Shantinagar, which is being run by the PFA, and they've been there for quite a while, and they have been doing quite a good job. But problem कितें आहा थिंगा लोकांचोय कंप्लेंट आहा की थिंगा जेन्ना कुत्रे धाडटाय, many of them they don't get back home, as in of course maybe the one issue that is there, which genuinely we've spoken to the doctors also over there, and we found out that there is something called parvovirus. That virus is there over there in that area. The place needs to be sanitized. First part, that is very important, because ultimately we all love our animals, and nobody wants an animal to go there and then not return back home. So one issue is that place needs to be scientifically sanitized, for which today the municipal council took a decision that from our funds, municipal funds, we will give 5 lakhs towards that sanitation, and we'll work together with PFA in getting that place sanitized. That is one part of it. The other issue was, I think the contract is getting over next month, June and the cover the contract to aha. Issue was pertaining to आता थिंगाचे लोकल लोक जे आहा पळय तेमकां जाय की तो एनिमल शेल्टर थिंगांतलो काडलेलो कित्याक तेमकां एक न्यूसन्स जालो. दुसरो इश्यू आसलेलो अबाउट renewing the contract or bringing somebody else in the picture or something like that. As far as again this is concerned, I think the MLA also had given an assurance की थिंगासून एनिमल शेल्टर काडून आनी हुंयचे जाग्यार घालतलो. जे पर्यंत ते घालना आनी जरी तर कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करपाचो आहा जाल्यार द कावन्सील वॉज ऑफ द ओपिनियन दॅट द प्रेझेंट PFA इज डुईंग अ गुड जॉब एंड दे कॅन कंटिन्यू. सी आमचें डिस्कशन म्हणजे लास्ट टायम मिटिंगेक आमचो तो पॉयंट येयल्लो आनी आमकां लेटर केल्लेलें KTCL बाबा तांकां आमचे प्लॉट आसलो तो तांकां तो पसंद पडलो आनी तांकां ते कदंबा थंय शिफ्ट करपाचें आसलें म्हणून. आनी ते शिफ्ट करता तेन्ना तेंच्यांनी तो प्रॉपर्टी पळोवन बीन गेले वीथ आमचो कावन्सिलर दिपक नायक आमी सगळे आसलेले वीथ ट्रॅफीक RTO सगळे मेळोन आमी ते पळयलो आनी तो तांकां सफिशंट दिसलो. तो सफिशंट दिसलो म्हणटकूच आमी तांकां कितें केलें एज पर आमचें कितें कंडिशन आहा PWD रेट्स बीन कितें आहा कितले एरिया घेता ते आमी टोटल अरावंड 9,000 प्लस कितें आहा तो एरिया तेचेर आमी PWDकूय धाडला बाबा तुमी तांकां रेट बसया कितें आहा तो आनी तो रेट बसतकूच आमी तांकां तो दितले बाबा आमचें अशें अशें आहा आनी इतली वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट लो म्हणून मिनिमम आमी 2 ते 3 वर्सां तांकां सांगलां. त्या हाचेर आमी आतां रावले खाली द रेट वॉट रेट PWD इज गोइंग टू गीव तो जसो रेट मेळ्ळो आमकां आमी रेडी टू हँड ओवर द प्रॉपर्टी तांकां. बट ऑपोजिशन कावन्सिलरान पॉयंट रेज केला की खंय तरी काम चालू आहा विदाउट मिटींग कन्फर्म जाल्या शिवाय पॉयंट ना कसो आहा पळय प्रॉपर्टी आमची ती आनी प्रॉपर्टी आमची आसतना कितें जालें आमकां तें गेट घालपाक दिलें आमकां एक्सेस नासलो कित्याक तेंच्यानी तें कंपावंड काडला HPCLान पूण तें कंपावंड काडटकूच आमकां तें मोडून पडलें. आमची गेट घालपाची आसली ते गेटी खातीर आमी तें ओपन केलें आनी थंयसर कितें आहा तें खाली लेवलींग करता कित्याक तो खंयच्या खंय आसलेलो फाल्यां कोणाक जर प्लॉट दिता तो लेवल आसपाक जाय म्हणून तो लेवल केला आनी तें लेवलींग केलें तेच्या वयर आनी काय कन्स्ट्रक्शन कांय ना. कावन्सिलरान खंय तरी मागलेलें की खंय तरी प्रेझेंटेशन दिवपाचें त्या मार्केटाचेर तेचेरूय खंय तरी कावन्सिलरान पॉयंट प्रेझेंटेशन बरी गजाल बाबा कावन्सिलर करपाक जाय आनी लोकल्सांक करपाक जाय तें कितें येता म्हणून लोकांक जाय बस स्टँड येयल्लो जाय आनी तें कितें येता तें पळोवपाक जाय कितें येता तें म्हणून त्या खातीर प्रेझेंटेशन दिता म्हणून आमदारान लास्टाक सांगलेलें पूण खंय तरी डिले जालें. ह्या येणाऱ्या 25 तारखेक आमदारान फिक्स केला बाबा 25 तारखेक दिता म्हणून अबाउट तो PFAचो जो इश्यू आसा न्हू तो वर्सां जाली तो इश्यू आसा आनी सगळ्या वाड्यांनी लास्ट टायम कुत्रे पोरां काडटा हे काडटा ते काडटा ते सगळे करून बसून थंय जायना म्हणून कुत्रे लोकांक चावता त्रास जाता खूब अख्ख्या वॉर्डान जाता अख्ख्या वास्कोन लोकांक त्रास जाले म्हणून खंय तरी आमी तांकां शिकपाक लागून तुमचें काम सारकें जायना कुत्रे हेल्या पासून ते कुत्रे मरता ट्रिटमेंट सारकी जायना जो कुत्रो ताका खंय तरी वायरस आहा आनी बरो कुत्रो आहा त्या कुत्र्याक वांगडा दवरता म्हणून खंय तरी तें सारकें मॅच जाल्लेलें आहा आनी तेंच्यांनी तें मागीर आमी सुदारणां करता आमकां चान्स दिवचो म्हणून आमी तांकां 3 म्हयने टायम दिलो. ते 3 म्हयने जावन पासून थोडे दीस बरें जाल्ले परत तेशेंच उरले ते आनी परत कंप्लेन येवपाक लागले. आमकां कशें आहा आमकां हांवें पयलीं कावन्सिल घातला आमकां लोकांक त्रास जावपाक ना कुत्रे म्हणून ती जनावरां तांकांय म्हणून खंय हेले म्हणून तांकां ट्रिटमेंट जावपाक तर ते मरता जाल्यार कित्याक जाय PFA म्हणून तेंचो जुनान तेंचो कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाता
बाबा कोण उत्सुक आहा बरो कोण मनीस आसा कोण करपा जाल्यार सगळ्यांक चान्स दिवपाचो तो कोणूय आसूं न्ही आं पूण तो तर दिता येन्ना कशें करपाचें कंडिशन घालपाक जाय हांगा कशें आमचें कंडिशन जातलें तेणी कॉन्ट्रॅक्ट सायन मारला ते कॉन्ट्रॅक्ट सायन मारून आमकां तें काडूंक मेळना पूण फुडलो टायम काडटाना फुडल्या जुनान जेन्ना काबार जाता तें कावन्सील केन्ना आसतलें एडमिशन आसतलें पूण सायन असो कॉन्ट्रॅक्ट आसपाक जाय फाल्यां कंप्लेन येतली ताका आमकां काडूंक मेळटा असो कॉन्ट्रॅक्ट आसपाक जाय की तो खंयचे घेवन येतलो 2-3 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो पयशे करतलो आमकां ते पयशे बिल ना आमकां ते जानवरां सांबाळपाक जाय बरी ट्रिटमेंट आसपाक जाय अशें आसपाक जाय फाल्यां जर ताका कितें येयलें जाल्यार ताका आमी एक शेतकरी दिवन जर तो सुदारता जाल्यार बरें आनी ताका असो काडपाचें असो कॉन्ट्रॅक्ट जावपाक जाय बट खंय तरी तितून असल्या लोकांचो विशय आसा की लोकांनी जेन्ना शिफ्ट करपाचें म्हणून मागता की लोकांक त्रास जाता आनी आमदारान एश्युरन्स दिला अशें कावन्सिलर सांगता पळय ती पयली एरिया थंय कोणी हाडली ती हांव नको आं त्या जाग्याचेर ते एक्चुली नाका जालें पूण कोणी तरी हाडलें थंय आनी घातलें थंयसर आं ती भली चुकीची गजाल आतां कशें आतां खंय शिफ्ट करता जाल्यार थंय जागो जाय थंय जागो जाय जाल्यार थंय मागीर उरता बाबा ऑब्जेक्शन आहा काय ना ऑब्जेक्शन आहा म्हणजे सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक जाय त्या एरियेन रेजिडेन्शियल एरिया ती लोकांक त्रास जाय आमकांय खबर आहा पूण आतां कशें आहा तेन्नाच तो ऑप्शन हाडलेलें तेन्नाच तें बंद केलेलें जाल्यार हो काळ येवपाक नासलो आतां आमकां कशें आहा आमकांय दिसता ते शिफ्ट जावपाक जाय पूण तेच्या खातीर जागो जाय तो जागो जर बरो मेळटा कोणाक त्रास जायना जाल्यार थंय आमी शिफ्ट करपाक शकता बट लास्ट फायनल डिसिजन कितें जालें 5 लाख दिवपाचें म्हणून असं आयकूंक येयलें आनी ती क्लीन जावपाचें अशें रेजोल्युशन घेतलां अशें कावन्सिलर्स आमचो सांगता एक कावन्सिलर ओपीन तें सांगलां बाबा थंयसर सॅनिटायज करपाचें म्हणजे आमच्या म्युन्सिपल फंडासून तांकां एक कितें बरें करून चान्स दिवपाचो बरें करपा खातीर म्हणून आमी आमच्या कावन्सिलाच्या म्युन्सिपालिटीसून पयसो फंड 5 लाख मोडून तें बरें करपाचें पूण हांव तें 5 लाख मोडून पासून बरें करता जाल्यार फुडल्या एका कोणाकूय दिता परत PF दिता नाल्यार आनीक कोणाक येता तेंच्यांनी बरें चलोवपाचें आनी ताका बरो एक कॉन्ट्रॅक्ट टर्म्स एंड कंडिशन घालून तांकां दिवचो आनी कितें उरलें मेजर पॉयंट म्हणजे आमचें आसलेलें कितें आमी प्रत्येक गोश्टी हयात 3 वर्सान आमी जितलो सुटावो काडपाचो काडलो जे लोकांक जाय तशें केलां आतां तुमी पळयत जाल्यार आमच्या फुडल्या म्हयन्या भितर आमचो सुलभ टॉयलेट भाजी मार्केटान सुलभ टॉयलेट नासलो चिकन मार्केटान गेली 50 वर्सां तसो तो मार्केट आसा पूण तांकां सोय नासलेली ती सोय आमी तांकां प्रोवायड केल्या फुडल्या म्हयन्यान तेचेंय काम चालू जाता आमचें एक मनां आसलेलें बाबा वास्कोसून खूब कंप्लेन खूब वर्सां जालीं आमी जेन्ना आमी आमचे गोंयकार भाव हिंदू भाव आसता तेन्ना आमी कितें करता मार्केट लायता गणपतीक लायता नाजाल्यार दिवाळेक लायता मार्केटान काजाबट MS हॉटेला सायडीक थंय लायनीन 5 बीफ शॉपां आनी ते लांबयता तेच थंय खंय तरी मूस येता ते हेचेर बसता तेचेर बसता म्हणून कंप्लेन येयले ते खंय तरी शिफ्ट करपाचें म्हणून ते शिफ्ट खंय करचो म्हणून आमी ऑलरेडी एक जागो थंयसर आमी आयडेंटिफाय केला आं आतां आयडेंटिफाय केला जागो म्हणून कोण तरी ते बांदपा खातीर आमचे कडेन म्युन्सिपल फंड ना म्हणून हांवें खंय तरी गोवा शिपेटाक रिक्वेस्ट केलें आनी गोवा शिपेटान रेडी जाल्लेले आसा तेणी सांगलें आमकां तुमी तुमच्या ड्रॉईंग काडून आमकां दिया कितलो खर्च पळयता आनी आमी काम सुरू करता एक बरी गजाल बाबा CSR फंडानसून आमकां शिपेटान खुबशी मदत केल्ली आसा आमचे गार्बेज गाडयो जावं नाजाल्यार अर्थ वेन जावं म्हणून तेंच्यांनी सगळेशें दिलेलें आहा तशें तेणी म्हटलां इन फ्युचर कितें जाय तूं लेटर बरय आं आनी कोर्ट धाड आमकां आमी कितें आहा तें तुमकां बरें आहा तें करून दिता पूण तें एक तर आमचें बीफ मार्केट एक तर जालें आमचें जाल्यार जें आमी 3 वर्सान हांवें चिंतलेलें एज अ चेअरपर्सन बाबा कितें करपाचें तर तें एक जालें तें गेलें जाल्यार खुबशे लोक खूश जातले वास्को